उज्या म्हज्या आमच्या सुक्या करड्या भंयत न्हंयो उत्पन्न जातना न्हंयो आशिल्ल्या जाग्यार कितें आसात रुखां कशी रूख कशी आसतात बोली कशी आसात आनी केल्ली कितें कृशी कशी आसता म्हळ्यार अर्थ हो तुज्या जिवितांत जैतुनाच्या रुखा बरी तुजी पानां केन्नाय केन्नाय पाचवी जिवाळ केदाळें साद जेजू तुजे थंय आनी तूं जेजू थंय आसलेल्या वेळार मागीर दुसऱ्या वचपान थंय सांपल कशें सांगता पळय ताजी आस्त कितें ताजी ग्रेस काय कितें ताजो हुस्को कितें ताजो संतोश कितें कोण म्हणलें आनी कितें रानवट म्हण जाती म्हजी स्तुती करतल्यो कोले तशेंच शाहामृग वास मुकले कित्याक म्हजे विंचलेले परजेक पिवूंक दिवंक हांव अरण्यान उदक दिता आनी सुके करडे भंय न्हंयो उपजायता पळय न्ही असले अजापान जाताना देवस म्हणटा कोण रानवट म्हण जाती तशेंच कोले शाहामृग म्हजी स्तुती करतल्यो पृथ्वीर तुकाय उणें ना तांकांय उणें ना सगळे समृद्धी आसतना पळय न्ही तुमी स्तुती करतल्यात मृग कले मृग तो शाहामृग आनी मनजती रानवट मनजती कोले सयत ताजी स्तुती करतले त्या दाळा कोणाची संवार करचो गरज आसा सांगता तुकाय आशिर्वाद दिला तांकांय आशिर्वाद दिला जाय पुरतें दिलां कितें म्हणटात चप्पर फाड के दिया है सगळें उक्तो करून दिलां सगळ्यांक काय म्हणटात भरपूर दिलां त्या दाळ एकलो आनी एकल्याचेर संवार करताय बदलाक कितें करतात दिल्ल्या देण्या खातीर स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या राया तुम्ही मात्र नाही सुकणी सावसां मनजत्यो सगळी सृष्टी ताची स्तुती करतली म्हणटा देवाचे उतर म्हळ्यार देवाचे राज आयिल्ल्या वेळार बांबेन देवाच्या राजांत संवार आसा गी झगड्यां आसा गी लढाई आसा गी राग गे मोसर आसा गी ताका इल्लें सोड मेळ्ळें म्हणली किच्ची मोसर आसा गी ताका इल्लो सोड दिला म्हणून आसा सकट संतोश भरीत सगळ्यांकी तृप्ती सगळ्यांकी जेजू ते आयिल्ल्या वेळा बाबा हें जिवीत तुका राखोन आसा तृप्ती या भरती म्हणटा आमी सगळी भरती कशी आसली भरती आनंदाची भरती संतोषाची भरती मायपासाची भरती मोगाची भरती कुरपेची भरती काकुलतीची भरती स्वताची भरती जन्माची भरती जिविताची भरती भरून येता कशें बांयतलें उदक काडल्या बरी परत परता तशें तूं दिवनूच आसा आनी तो पळय तुमच्या गांवांनी पयशे एका म्हयन्याक धाडल्या तूं करसून आसा तो धाडनच तें बरें कळटा तुमकां तो काम कर थंय धाडनूच आसा ह्या बायल थंय काम करून धाडनूच आसा आनी तुमी हांगा करसून आसात कित्याक करसितात येवच्या म्हयन्यांत येता म्हूण तुमकां कळीत आसा तें बरें हें समजता हांगा जितली आव्हान तूं आमी स्तुती करता आनी मुखली वळ आयका त्या जाल्यार तुमकां समजतलें जी परजा हांवें म्हजे पसत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली कित्या खातीर रचलां तुका आनी म्हाका आमकां जितली आव्हानी तूं ताची स्तुती करता तितलो ताजो आदार आशिर्वाद कृपा आमकां मेळटा खंय काम ना जाल्यार तुमकां हें काम करा न्ही तुमकां कोणाक पळय काम नासलो आचार्य भुरग्यांचे कुलेत आसतालो खंय तें नाका तें काम सोडा कोणाक पळय काम ना आनी गोश्टून आसात पळय ते सोडा आनी हें काम करा आनी पळय आशिर्वाद जोडा आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर तुमच्या घराचेर तुमच्या कानाचेर तुमच्या जेवणाचेर तुमच्या उदकाचेर तुमच्या पिवाण्याचेर तुमच्या न्हेसणाचेर तुमच्या कृशेचेर तुमच्या झाडांचेर तुमच्या फुलांचेर तुमच्या सुन्या माजरांचेर कोंकडांचेर हर एकाचेर तुवें आनी आमी कितें करूंक आसा कोणूंक ना जी पर्ज हांवें रचल्या जी परजा हांवें म्हजे पसत रचल्या कोणा पासत रचला विसराल्या आमी कोणा पासत